रान हक्क कायद्या अंतर्गत धार बांदोडकारांक सरकारान सनदी दिल्ल्यो. तेतूंतले सुमार 300 सनदींनी चुको आसात. सनदीत दाखयल्ली जमीन मुळावे जमनी परस कमी आसा. जे जमिनींचेर दावो केला तितली मेळपाकच जाय अशें लोक सांगतात. सीएमाक सांगून प्रश्न जाग्यार घालता सावड्डेचो आमदार गणेश गांवकारान उतर दिलां. एके कडेन सरकार म्हाजें घर सारक्यो येवजण्यो जाहीर करून लोकांक घरां दिलीं म्हूण सांगता, जाल्यार जायते कडेन जमिनींचे प्रश्न बरीच वर्सां कुपत पडल्यात. लोकप्रतिनिधी फकत आश्वासनां दितात. वेंचणुके आदी प्रश्न गरम जाता. वेंचणूक जावन गेली का परत नरम. परत 4.5 वर्सां यो रे म्हाज्या मागल्या. सावड्ड्यां तेंच जालां. जमिनींचो प्रश्न घेवन सावड्डे मतदारसंघातल्या बऱ्याच लोकांनी आमदार गणेश गांवकारा कडेन हो मुद्दो मांडलो. सद्याक तरी आपूण फाटपुरवण करता, सीएमाक सांगलां इतलेंच उतर गणेश गांवकर दिवपाक शकलो. केन्ना सोल्युशन मेळटलें हें आमदारे सांगपाक शकना. लोकांक उतराचे गॅसीर दवरल्यात. आज एक आमी सगळ्या लोकांनी जमून एक विशय जो आसा तो माननीय मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावोवन तें सोल्युशन कशें करपाचें हे खातीर एक मिटींग अशी लोकांक जाय आसली. कित्याक परत तुजे कडेन ते येताले की आमच्यो ज्यो पळय फॉरेस्टा एक्टा अंडर सादारण ह्या तालुक्याच्यो म्हणजे आमच्या मतदारसंघाच्यो 300 केसी आसा त्यो डिस्प्युटेड केसी आसा. डिस्प्युटेड म्हणजे कशें आसा की एक मनशान आमच्या एक 10,000, 15,000, 20,000 अशी जमीन तेणी ती बसयल्ली, कल्टिवेट केल्ली. आनी मागीर सब डिस्ट्रिक्ट लेवल जी पळय आसा कमिटी, सब डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी जी पळय आसा पळय ती, त्या कमिटीन जेन्ना पळय रिकमेंड केली की बाबा 10,000 रस्त्याक समज 8-9,000 रिकमेंड केल्या, 15,000 रस्त्याक एक 13,000 केल्या, 20,000 रस्त्याक 18,000 केल्या. आनी त्यो केले नंतर जेन्ना पळय ती डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर गेली तेन्ना त्या मनशाक आमच्या कल्टिवेटराक एक समज 400 झाडां जर आसा जाल्यार 40 स्क्वेअर मिटर एवरेज धरून 1,600 ताका ग्रांट केल्या. आनी आतां न्हू इमिडिएटली पयलीं जे पळय कोण ऑफिसर तरी केल्या. त्या खातीर आमी कितें ठरयलें आतां की एक सगळ्याक परत एकदां पळय तेजे पयलीं हांव विधानसभेक उलयलां. माननीय मुख्यमंत्र्याक परत आमी सांगलां माननीय मुख्यमंत्र्याक आमचे हेवूय वचून मेळ्ळ्या म्हणून कमिटीचे अध्यक्ष ते. आतां आमी परत कितें जाता की ह्यो केसी आमकां जाता तितली बेगीन कंप्लीट करपाक जाय. खूब तेंपाचें उरल्या तें सोल्युशन कितें आसा तें काडपा लागून एक फुडल्या एक 8-15 दिसां भितर हांवें एक अपॉयंटमेंट घेवन ते कमिटीचे मेंबर आसा आनी 2-3 जाण बेनिफिशरी आसा ताका घेवन वचोन हो विशय आमी ताका सांगतले. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की प्रत्येक गजाल ताजे कडेन जी पळय हे आसा अशी लोकांची मागणी ती सॉल्व करून दिल्ली आसा जी पयली आनी आतां हेवूय बी सोल्युशन जातलें.